हांवें कॉन्सेप्ट असो आयकलेलो, आमकां जर नेगेटिविटी कमी करपाक जाय जाल्यार नेगेटीव शब्द सुद्दां उलोवपूच ना. पॉझिटिविटी वाडीत रावन नेगेटिविटी ऑटोमॅटीक कमी जातली. सो पॉझिटिविटी कशी वाडप, तुमी पॉझिटिविटी डे बाय डे कशी वाडयत वयतात असो जर प्रश्न केलो जाल्यार की हाव टू इनक्रीज पॉझिटिविटी. पॉझिटिव्हच घेवप. कोणी जरी नेगेटिव्ह तुमकां कितें म्हणलें जाल्यार तुमकां ज्यो पटना त्यो गोश्टी तुवें तोंडार सांगप, पण ताण घेवन बसप ना, आयुश्य जगप. आतां कोण तुमचो एवरी टायम कोण ना कोण आसतलो जेका तुजी जेलसी आसतली, तो तुज्या लायफान येतलोच. आनी जशें तूं म्हणटा तशें हे नेगेटिव्ह मनीस आसपूय म्हत्वाचे आसा, म्हणून हांव हो बूक प्रकाशीत करूं शकलें. बरोबर. हां, जर कशें आसा जेवणान सुद्दां मीठ हें आसपाकूच जाय. तें मीठ ना जाल्यार आमकां जेवण अळणी लागतलें. म्हणून देवान तो एक प्रकार अशें हें मिठा सारके मनीस दवरल्यात जेणे करून ते जेवणान म्हणजे आपल्या आयुश्यान रुची निर्माण जाता. म्हटल्यार आमकां हे स्लोली शिकचें पडटलें की मीठ आमचे कडेन भरपूर आसा, पण मीठ आमी कितलें यूज करप. प्रमाण कसो तितलोच दवरपाचो. कशें चड घातलें जाल्यार खार जातलें, तितलें जावपाक दिवप ना. तें तांकां तांच्या जाग्यार दवरप थंयसरूच. तें बऱ्या पद्दतीन सुद्दां करूंक जाता तें. आनी अनुभवांतल्यान मनीस शिकता. आनी एक